नमस्कार. आम्ही आज बोरयेच्या नारायण देवळाकडे आसा. सगळ्यांक खबर आसा की सगळ्यांत पयली जात्रा जर जाता जाल्यार ती फोंड्या म्हालांच्या आमच्या नवदुर्गेची जात्रेची काल सांगोड जालो. 2 वर्सां पयलीं आमच्या कमिटीन एक बरो निर्णय घेतलो की सांगडाक सगळ्या भक्तजनांक येवपाक मेळपाक जाय म्हणून सांगोड आमी बेगीन आतां धांक करतात. ती सांगोड जाते कडेन आज सकाळीं आमच्या मालदेसांचेर अवसर येता आनी अवसर येते कडेन त्या नारायण देवाच्या भेटीक येता. आनी आतां आमी पळयलें की अवसर आयला आनी नारायण देवाच्या भेटीक आयला. तशें हांगसरले स्थानीक जे आसात नारायण भक्त ते सगळे तांचो कौल जो आसा तो आज तांचे कडल्यान हांगा येता आनी हांगसरल्यान जेन्ना कौल दिवन परत वतलो तेन्ना आमची दिवजां सुरू जातली. सगळ्यांक आमच्या जात्रेची परबीं.